गोंयांतल्या अनुसूचित जमाती एसटी समाजाक व्यवस्थापकीय आणि राजकीय आरक्षण पॉलिटिकल रिझर्वेशन मिळपाच्या विशयाचेर आम आदमी पक्षाच्या एसटी विंगाचे अध्यक्ष राजेश गावकर हांणी खाशेली पत्रकार परिषद घेतली. केंद्रांतल्या आणि गोंयांतल्या भाजप सरकारान एसटी समाजाच्या राजकीय आरक्षणासंदर्भात दिल्लेली आश्वासनां आणि अधिसूचनांची अंमलबजावणी बेगिनात बेगीन करची अशी खर मागणी त्यांनी यावेळार केली. एसटी समाजाच्या हक्का खातीर आणि त्यांका संविधानानं दिल्लेलो अधिकार मिळपा खातीर आप पक्ष त्यांच्या फाटल्यान घट्ट उभो आसा असे त्यांनी नमूद केले. फाटीं आमचे माजी मंत्री गोविंद गावडे हांचेर एक सरकाराचेर गंभीर आरोप केल्लो की तांच्या म्हणण्या प्रमाणे श्रमशक्ती भवनात ज्यो कंत्राटदारांच्यो ठेकेदारांच्यो फायली ज्यो आसात त्या गुप्तपणे हाताळल्या वयतात. त्या कंत्राटदारा कडल्यान कितें तरी लेनदेन जाल्या शिवाय ताच्यो फायली मुखार वचनात ताचो गंभीर आरोप केला त्या वेळाचेर. आदिवासी कल्याणचे खाते जे आसा विभाग जो आसा मोठ्या प्रमाणात सरकाराचो पैसो केंद्र सरकाराचो पैसो प्रचंड प्रमाणात आसा, पण ताचो आज योग्य विनियोग ठोस कितें तरी कार्यक्रम जे आसा आज पर्यंत राबयले वचना आनी हाचेर सरकार गांभीर्यान हाचेर विचार करिना. म्हणून हाचेर ह्या प्रशासनाचेर सरकारचे नियंत्रण ना काय कितें असो आमकां प्रश्न पडटा. आनी ह्या गंभीर आरोपाचेर आज सरकार चौकशी करतना आमकां दिसून येना, चौकशी करना. आणि चौकशीसाठी आयुक्त नेमिल्लो त्या आयुक्तांचो अजूनपर्यंत आजपर्यंत अहवालही सादर केला गेला वचना. आजपर्यंत जे आसात सरकार एसटी समाजाच्या बांधवांची जनगणना करना. एसटी राजकारणाचेर आज विरोध करपी जे आसात, आज विरोध करपी जे आसात, आज न्यायालय वचपा खातीर जे आसात भाजपान खरें म्हणजे आज मोकळे एक मैदानच जे आसा पुख्ते करून दिल्ले आसा. जशें फोंडाच्या पोट निवडणुकेत निवडणूक रद्द जावची म्हणून आपल्याच मनशाक तयार करून खंय तरी न्यायालयात याचिका सादर केल्ली, तशेंच आमचे राजकीय आरक्षणाविशीं आदिवासी राजकीय आरक्षणाविशीं सरकार हेच करूंक येता काय कितें हो आमचो प्रश्न आसा. भाजपा परत हेच घडोवपाचें आसा काय कितें आनी आरक्षणाचो विशय आमचो प्रलंबीत दवरपाचो आसा काय कितें असो प्रश्न आमकां पडटा. आमच्यो प्रमुख मागण्यो आसा, आम आदमी पक्षाच्यो आमच्यो प्रमुख मागण्यो आसात सरकारा कडेन. भाजपान एसटी समाजा कडेन आमच्या एसटी समाजाच्या भावने कडेन खेळूं नजो आनी एसटी आरक्षणाची त्या एसटी आरक्षण जे आसा निवडणुकी पूर्वी जे आसा आरक्षण लागू करचे. एसटी आरक्षित मतदारसंघ जे आसा हे ताबडतोब जे आसा हे जाहीर करचे. आरक्षण प्रक्रिये बाबतीत जे आसा आरक्षणाचो प्रोसेस जो आसा हाची प्रगती सरकारान जे आसा आमकां दर आठवड्याक जे आसा आमकां सादर करपाची गरज आसा. जे कितें सरकार हो प्रोसेस चलयताली ताचो प्रत्येक आठवड्याक आमकां जनतेक जे आसा अधिकृत जे आसा माहिती प्रत्येक आठवड्याक आमकां जाहीर करची. हा भाजपाक भारतीय जनता पार्टीक स्पष्ट इशारा दिवंक सोदता. जशें काय फोंडा पोट निवडणूक आपल्याच मनशाक तयार करून कोर्टात याचिका सादर करून जशें फोंड्याचे पोट निवडणूक रद्द केली, तशेंच हे आमचे आदिवासी आरक्षणाचे विषय किंवा हो विषय जर उलथून पाडपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार आमी एसटीचे बांधव जे आसात गोंयकार जे आसात ते ओगी रावचे नात. हो समाज पेटून उठतलो. हो समाज शेतकरी आसा, आख्या विश्वाक पोसपी हे हात आसा आनी जर त्या नांगराची शस्त्रां जातली जाल्यार ताका कोणूच थांबोवंक शकचो ना. हो सरकार ठणकावन जे आसा हांव सांगूंक सोदतां. आमच्या भावने कडेन खेळूं नाकात. आणि
एसटी